गोयचे बांधकाम मंत्री PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांच्या हस्ते मडगावच्या मॉन्टे हिल 33/11 kV सबस्टेशनात 10 MVA क्षमतेच्या सुधारित वीज ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण करण्यात आले. जुन्या 6.3 MVA ट्रान्सफॉर्मराच्या जाग्यार हो नवो आणि वड्या क्षमतेचो ट्रान्सफॉर्मर बसयल्यान मडगाव आणि लागसारच्या वाठारांतल्या विजेच्या पुरवठ्याची स्थिरताई आणखी सुधारतली. Ja. Daumen. Einfach leer. राहा सर तसंच राहा. कार्यक्रमात आन्सर जाणून घ्यायचं आणि आज सांगपाक खुशी जाता की हांगा 10 MVA नवो ट्रान्सफॉर्मर मोंते सबस्टेशनाचेर ऑर्डरींग जाला. मोंते सबस्टेशनाचेर एक्चुअली हांगासर 3 ट्रान्सफॉर्मर आसात, 2 6.3 MVA आणि 1 10 MVA. तातूंत आमी 1 6.3 MVA आमी 10 MVA चो केला. आतां आमची कॅपॅसिटी ह्या स्टेशनाचेर 26 MVA म्हणजे 24 मेगावॅट कॅपॅसिटी पावर हांगसर एंटायर स्टेशन दिवपाक शकता. तशी हांगसर पीक डिमांड जो आसा ह्या स्टेशनाचेर तो 12 मेगावॅट आसा. सो आमचे कडेन आनी 50% कॅपॅसिटी रिजर्व आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा पयलीं पासून कितें ज्या तेंपार पासून हांगसर मडगांव म्हणटा ती गोंयची आर्थीक राजधानी, कमर्शियल कॅपिटल हे मडगांव आणि ज्या कमर्शियल कॅपिटलाक सप्लाय फीड जाता ते हे सबस्टेशन, हे म्हत्वाचे सबस्टेशन. आता मडगांव आणि सभोवताच्या भागात डेव्हलपमेंट वाढत आसा एक्सपोनेन्शियल पद्दतीन. बिल्डिंग्स येतात, कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट येतात, ताका लागून पावर डिमांड वाडटलो. आमचे हांगसरले आमदार हांचे पयलीं पसून प्लॅनिंग हे आमचे कडेन सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तो डिमांड जो वाडटा तो कॅटर करपाक आसपाक, आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान साहेबान जे पावलां उचल्ली तातूंत इलेक्ट्रिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा मडगांवचे लोक तशे सुखी संविधानी म्हणटा ते 2007 पासून हांगसर अंडरग्रावंड केबलिंग जाला, पावराचो प्रॉब्लेम ना. पण पावर अंडरग्रावंड आसा पण ताका पावरचे फंक्शन हाचें म्हत्व उजवणाक कळना. पण आसा की जशी देशाच्या राजकारणात म्हणजे माणसाच्या जीवनात वीज रक्तवाहिनी, मनशाच्या लायफान जशें पळय रक्ताचें म्हत्व आसा ताका आमी रक्तवाहिनी म्हणटा, वेन्स आनी आर्टरी. तशें राष्ट्राच्या जीवनात, देशाच्या जीवनात वीज वाहिनी म्हणजे इतले ह्या विजेचें म्हत्व आज जगांत, देशांत आनी गोंयच्या राज्यांत आसा. आमचे सुपरिटेंडिंग इंजिनियर बाब सामंत, एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब सांता,
असिस्टंट इंजिनियर बाब मिस्टर इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर दत्तू बाकीचे सगळे स्टाफ लाईनमॅन लाईन हेल्पर सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आमचे एक्स काउन्सिलर बाब वाऱ्यात आसा बाकीचे सगळे आमचे कार्यकर्ते पत्रकार बाब खरें म्हटल्यार हांवें सांगलें त्या भशेन विजेचें म्हत्व देशाच्या जिवनाक राज्याच्या जिवनाक कितलें आसा तें तुमकां हांवें सांगलें त्या वीज खात्याचो 8 वर्सां मंत्री जावपाचो भाग्य म्हाका मेळ्ळें सगळ्यात देशांतलो सगळ्यात लॉंगेस्ट टेन्युअर जर एक वित्तमंत्र्यान जर केला 8 वर्सां कंटिन्युअस जाल्यार तो दिगंबर कामत राज्यात सोडून सुद्धा एक पॉवर मिनिस्टर म्हजे बरोबर सगळे पॉवर मिनिस्टर आशिल्ले ते म्हजे वळखीचे म्हाका मेळटात भुजून एक एकूय पॉवर मिनिस्टर 8 वर्सां जालो असो म्हाका खंयचो मेळना आनी म्हणून 8 वर्सां पॉवर मिनिस्टरान ताजो फायदो हांवें गोंय राज्याक करून दिलो आनी मडगांवाकय करून दिलो ज्या भागाचो हांव आमदार मडगांव शहर सामंतान सारकें सांगलें की मडगांव शहर एक तुगेलें कमर्शियल कॅपिटल असो तो ह्या शहर म्हाका खूब जाण म्हणटा दिगंबर कामतीन काय केलें ना गॅटर चेंज फॉर मडगांव अशें कोण कोण घोशणा दिता मडगांवा बदल अश्योय घोशणा दिता ते दोळे उगडून चलतात दोळे धापून चलतात घरा कडेन लायट वापरता ते लायट काळो करून काम करना ती लायट येवची प्रत्येकाच्या घरात कंटिन्युअस सप्लाय जावचो म्हणून ह्या दिगंबर कामतीन 8 वर्सां कितले त्रास काडल्या आनी कितले हाल अपेक्षा सोदल्या तो हांव जाणा आनी हे स्टाफ जाणा ह्या स्टाफान म्हाका पूर्णपणे सहकार्य दिलें त्या काळार रातचे 11 वरां ती म्हणजे तुमी स्वप्नां सुद्दां शिकपाना हांव जेन्ना पॉवर मिनिस्टर जालो आतां व्हडलेशें तेन्ना हो तेन्ना एक टी आशिल्लो ना हांव जेन्ना पॉवर मिनिस्टर जालो तेन्ना लायटीचें सिच्युएशन कितें आशिल्लें हें तुमचे दोळ्या मुखार हाडटा हांव लायट गेली जाल्यार 2-2, 3 जायना आशिल्ली रातचे जर झाड पडलें लायट वताली आनी अशें वातावरणांत हांवें फिल्डांत वचून काम केलें इंजिनियरां बरोबर हांव तांचे बरोबर जेवलो तुमकां कितले जाणां खबर आसा हांव म्हणून आतांच्या लायनमॅनाक आनी इंजिनियरांक वाडेकर आल्वीक हे सगळे तेन्नाचे इंजिनियर जे आशिल्ले तुगेलो संतोष तांकां सगळ्यांक खबर आहा हांव स्वता बाणवलें कितें जालें हांव स्वता वतालो रातचो 12 वरां ती लायन ओडटा थंय रावतालो फॉल्ट काडून लायट रिस्टोर जाय पर्यंत हांव थंय रावलां तांचे बरोबर जेवलां आनी हांव थंय आसा म्हणून 4 वरांनी येवपाची लायट 1 वरांनी हाडपाचें काम ते लायनमॅनांनी हांव एसेंब्लीक सदांच सांगतालो की म्हजे कडेन लायट मॅनाचे नंबर स्टोर केल्ले आसतले अजुनूय आसा थोडे रातची 12 लायट गेली जाल्यार हांव इंजिनियराक उठून आशिल्लो हांव लायनमॅनाक फोन मारतालो त्या एरियांतल्या आनी ते म्हाका वचून रिस्टोर करून हेल्प करताले राजन नारायण एडिटर आशिल्लो आतां हाजो आं तो म्हाका सदांच 11, 12, 1 केन्नाय लायट गेली की फोन मारता कामात यू आर स्लिपींग विथ दीस आनी दॅट आनी आय एम हियर मॉस्किटोज आनी असले अशें आसले पूण हांव ताजेर ताप नाशिल्लो हांव बांबोळेच्या लायनमॅनाक फोन मारतालो हांव ताका धाडटालो म्हाज्या घरा कडेन मातसो वच आनी बाबा तागे कितें जळारां बिळारां आसा ती मातशी पयस कर लायट तागे रिस्टोर तो एडमीट करतालो आनी म्हाका सांगलें बरें जालें ओनली पर्सन हू नेवर गॉट एनॉयड विथ मी हू नेवर express this against me on Mr. Kamath. I have disturbed him many times. Hill substation, Hakia substation, Patoda substation, आणि एक आम्ही कोकण रेल्वेचे त्या वेळाचेर एक सबस्टेशन स्टार्ट केलें आणि खंयच्याच शहरांत ना बाग दाखोवन दिया आनी खंयचे शहरां आसत पूण ते पणजे शहरांत कितली सबस्टेशन आसा सांगता म्हाका एक आजून आहा आनी एक म्हणजे अशी परिस्थिती आमी त्या हे सबस्टेशन हांव पॉवर मिनिस्टर आसतना जाल्लें म्हाका याद आसा प्रताप सिंग राणो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो ताज्या हातांतल्यान आमी हांगा इनॉग्रेट केलें आनी म्हणूनच लायटीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते आज मडगांवांत हांवें सांगलें त्या भशेन हांगा सरप्लस आसा आट्या सरप्लस आसा मुखावेले 10 वर्सांचे कोण कांय केलें ना म्हणटा ताका उत्तर पॉवराचें इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडले 10 वर्सां सुद्दां रावतले हांगे भुरगे सुद्दां व्हडले जाय बरोबर लायट आसा भिवपाची गरज हे सगळ्यांनी लक्षात दवरचें हे सबस्टेशनाची कॅपॅसिटी वाडटली
आम्ही खूपशो लाईनी चेंज केल्यो, आम्ही खूप कडल्यान इंटरकनेक्टिविटी घेतली, म्हणजे एक कडल्यान फेल जालो. आतां म्हाका तितले प्रॉब्लेम जायना. तूं आतां पावर चडशी पावर ह्या वटेनच येता, जाल्यार पयलीं पावर कर्नाटकाच्यान येताली, महाराष्ट्रांतल्यान येताली. महाराष्ट्राची गेली जाल्यार कर्नाटकाचे स्विच ओवर करताले, ते खूप भानगडी जाताल्यो. ते कशें कितें करताले तें आमकां त्या टायमार म्हाका खबर आशिल्लें, हांव जाणा. आनी म्हणून आमी पावराचो डिपार्टमेंट त्या वेळाचेर अत्यंत बऱ्या पद्दतीन चलयलो. ताचें श्रेय हांव सगळ्या इंजिनियराक, स्टाफाक, लायनमॅनाक, लायन हेल्पराक सगळ्यांक. म्हणजे लायन हेल्पर मेल्या त्या वेळाचेर, रिस्टोर करपाक गेल्ले कडेन केन्नाय खूब फाटी मेल्या. तांचें बलिदान सुद्दां आज हांव याद करता, की तांणी त्या टायमाचेर लोकां खातीर बलिदान केलें, लोकांक बेगीन पावर मेळटा. आनी घरा कडेन हांव उदाहरण हांव सांगतालो केन्नाय कॉलेजी भुरग्यांक, तुमी पळय आजची लायट गेल्यार फोन मारता, लायट गेली, खंय रे लायट. त्याच टायमाचेर त्या घरा कडेन तांचे आवय बापूय तांची भुरग्यांक वाट पळयता. आपलो चलो केन्ना येतलो काम रातचो, भर पावसाक ते खांब्यार चडून काम करता. आनी तांचे घरा कडेन तांचे आवय बापूय आसता, तांचे बायल आसता, तांची भुरगीं आसता, ती पळयता आपलो घोव सारको येतलो काय ना. हे आमी हाचो समाज विचार करना. लायट गेली की समाज बॉम्ब मारपाक लागता, काय मारपाक लागता. एक लोकांची सगळे मशिनरी, मशिनरी कोणा फेल जाता थोडें थंय ना. कॉम्प्युटर जर एक फावटी फेल जालो, तुझ्या विमानतळा मेरेन सगळें बुकींग क्रॅश जाता. तुम्ही पळयलां आसता, कांयच करपाक मेळना, तुमी कांयच करपाक शकना. म्हणून कॉम्प्युटर काडून भायर उडोवपाक जायना. आतां तशी परिस्थिती आसा. हांव आज हे अत्यंत म्हत्वाचें, आतां तुमी जर बाब सामंत चीफ इंजिनियर आमचो स्टीफन, पावर मिनिस्टर आमचो सुदीप ढवळीकर, चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांचे सगळ्यांचें योगदान आहा. कारण ताका अप्रुवल जाय पडटा, फायनान्शियल अप्रुवल जाय पडटा, सगळें जाय पडटा. ते सगळें तांणी विदावट एनी एज्युकेशन क्लियर केलें. तातूंतल्यान आज हें कमिशन जालें आनी सगळे इंजिनियर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलें. म्हणून आज हो ट्रान्सफॉर्मराचें कमिशन करपाक शकता. हांव तांचें अभिनंदन करता आनी केल्लें बरें कामां करता. जाल्यार सदांच लोक बोवाळ मारत आसता लायटीच्या डिपार्टमेंटान, लायटीचे त्रास कितले काडटा ते. खंयच्याच डिपार्टमेंटाचे मनीस मेल्ले तुमकां दिसना. एकाच डिपार्टमेंटाचे, हांव सदां सांगता, एकाच डिपार्टमेंटाचे भुरगे हे खांब्यार चडिल्ले कडेन शॉक घेवन मरतात, वाटेर कितें ट्रान्सफॉर्मर पडटा, ब्लास्ट जाता, मरतात. हे फक्त एका डिपार्टमेंटाचे जाता, ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. आनी म्हणूनच हांव तांचे सगळ्या स्टाफाचो आभारी आसा. म्हाका तांणी दिल्लें सहकार्य त्या वेळार, आनी आतांय जें काम ते करतात त्या कामा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. म्हाका खात्री आसा पावराच्या बाबतींत मडगांव हे स्वयंसेवा सामकें. आनी 10 वर्सां 15 वर्सां कोणेच चिंता करपाची ना. कितल्यो बिल्डिंगी येवं, कितें येवं, काय येवं, काय हरकत ना. पावर ना असो शब्द ह्या मडगांवच्या शहरांत आसपाचो ना, इतली गॅरंटी हांव तुमकां दिता. आनी तुमी सगळे मुद्दम ह्या फंक्शनाक गेले, हांव तुमच्या सगळ्यांच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं. Our honorable MLA who took time and came to inaugurate this function, and thank you to each and every staff who has put efforts to charge this function. Thank you.